जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमचें जिवन ह्या संवसारांत एक पॉयंट जावन आसा. हें जिविताचें पॉयंट सदांच एकच सारकें आसना. थोडे पटी शांतीच्या दर्यान चलता आनी थोडे पटी ल्हारां आनी वाऱ्या वादळान तें संपता. दर्यान उठचें तें वारें वादळ ल्हारां तें सांगून येना. तशेंच आमच्या जिवितांत ती उठची ती वारें वादळ म्हणजे कश्ट, पिडा शिडा, मिसअंडरस्टँडींग, पयशांची अडचणी, लॅक ऑफ लव, उणोमूक, उणोबावार्थ असले मस्त आमच्या जिवनांत हरये पटी तें ल्हारां बरी आनी वाऱ्या वादळां बरी तें उठोन येता. आनी हाचे कंट्रोल आमकां ना. हाची कंट्रोल आमकां ना. आमी पळयता जशें दर्यान उठच्या त्या वाऱ्या वादळा ह्या तुफान सायक्लोन काले म्हणे आमी खंयच्या उतरान आमी तें घेतल्यार तो कॅप्टन, तो तारुवाचो कॅप्टन, त्या तारुवाक ते कंट्रोल करूंक जायना. तशेंच आमच्या जिवनांत उठचीं तीं वारें वादळां ते कंट्रोल करूंक आमकां साध्य ना. आमकां साध्य ना. हें सत आमी जाणा. ह्या सतान आमी हें समजूंक आमी प्रयत्न करता, एक खाली देवूच ताच्या सक्तेन कंट्रोल करूंक शकता. जर मोगाच्यानो आज आमच्या जिवनांत वारें वादळ नासलें जाल्यार आमी ह्या देव तेंपलांत येता आयिल्ल्या वाचतांगी सांजू मुखार सांजूच्या नोवेनाक हजर जाता वाचलांगी ह्या आमच्या जिवनाचो कंट्रोल आमच्या हातांत आसलो जाल्यार देव आमकां जाय आसलो गी. दिस द बीग क्वेश्चन. हे व्हडलें सवाल. आमची जिणी एक पटी जिणेचेर एक पटी आमी एक नदर घालया. आमकां पिडा आनी येता आसतना आमी कितें करता? आमी कोणाक ब्लेम करता? थोड्यो वटी आमकां कळना पिडा. कशें दर्यांत वारें वादळ सांगनासतना उठता तशेंच थोडे वटी आमकांय तशें जाता. पिडा असली पिडा येता की मनीस अकरेच्या स्टेजीर आसता, भियेता, घाबरता, कितें करचें म्हूण समजना. तसलीच परिस्थिती आज आमी वांजेलांत आमी पळयता. शीस जेजू सांगता आसलें, जेजूनय धरलो. एकच पटी वारें वादळ उठलें आनी ताची दोन ती बुडोवंक लागली. तांकां कितें करचें म्हूण गुत्तू ना. सोम्य आमी बुडता. थोडे वटी आमी आमच्या जिवनांत तशें जाता. घरांत इतलें घरांत शांती समाधान नासतना लोक घरच्या सदस्यां मदें मिसअंडरस्टँडींग मेन प्रॉब्लेम. एकल्यान दुसऱ्या वयर डावट करचो. तशेंच पिडा हें पुरा सगळें आमकां देजस्पोर करून घालता. आनी आमी ह्या शिसा बरी भियेता. आमकां गोत्त आसा की देव आमच्या सांगाता आसा जाल्यारय आमी आमचें तें भिवकुरेपण आमी देवा मुखार दवरता.
ह्या वांजेलान आईच्या वांजेलान आमकां 3 संगत्यो आमी समजयेत. एक आमी पळोवची जाल्यार वादळ सगळ्यांच्या जिवनांत आसात. वादळ सगळ्याच्या जिवनांत आसात. ह्या संवसारांत खंयचो एक मनीस ना जाणे आपल्या जिवनांत वाऱ्या वादळ देखले ना. सगळ्यांनी आपल्या जिवनांत वाऱ्या वादळाचो अनुभव केला आनी कर्ण आसा. ते वाऱ्या वादळ आमच्या जिवनाची एक अंग जावन आसा. इट हॅज बिकम द पार्ट ऑफ आवर लायफ. तें वाऱ्या वादळ नासलें जाल्यार आमी आज देवा मुखार दिमयेर येतना आनी आमकां येता आसतना आमचे थंय कसलो मनोभाव आसा, खंयच्या मनोभावान आमी हांगा येता तें गरजेचें. विथ वॉट इंटेंशन वी कम टू आवर लॉर्ड. आमी सगळ्यांनी म्हणचे आसा दुसऱ्या कडेन आमचे खातीर मागणें आसा. आमचो भावार्थ देवा थंय कितलो आसा. दुसऱ्यांनी मागल्यार तर पावना. दुसऱ्यांनी मागतना आमचो भावार्थ दृढ जायचे, थीर जायचे. तशें जाल्यार मात्र दुसऱ्यांचे मागणें आमचे खातीर फावो जाता. देव आमकां दुसऱ्यांच्या मागण्यांत रावन ताची देणी, ताचे आशिर्वाद, ताची कृपा आमचेर वता. दुसरें मगचनो जेजू सदांच आमच्या सांगत आसा. जशें त्या दोनीर जेजू शिसां सांगत आसलो. ते दर्यान लारां येता आसतना, वाऱ्या वादळ येता आसतना जेजूय आसलो. जाल्यार शिस घबरले, भियेले. शिसांनी तांणी जेजून केली असर ह्या शिसांनी तांणी पळयलां. ताका ते साक्ष जाल्यात, ताची सकत तांकां गोत्त आसा. जाल्यार ह्या परिस्थितीन ताचो तो भावार्थ उणो जालो जेजू थंय. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो आमच्या जिवनाचेर असलीं वाऱ्या वादळ येता तेन्ना कश्टांची, पिडेची, मरणाची, नाना प्रकारची वाऱ्या वादळ येताना जेजू आमचे सांगत आसा म्हणून आमी समजून घेवचें. आमी भियोवचें न्ही. थोडे वटी आमकां लागता आमी मागिल्लें आमकां मेळोना, देव आमकां आयकना. आमचें मागचें कितें गे म्हळ्यार आमी मागिल्लें आमकां इन्स्टंट कॉफी, इन्स्टंट नूडल 2 मिनट भितर आमी मागिल्लें तक्षण आमकां मेळयचें म्हणून. जेजू तशें दिना. जेजू तशें आमकां दिना. 2 मिनटाचें ना. इन्स्टंट रेस्पॉन्स ना ताचें. तो आमचो भावार्थ पळोवन आमच्या भावार्थाचे मारिपात तो आमकां दिता. जर आमचो भावार्थ थीर आसा, मजबूत आसा, त्या भावार्था वरवीं आमकां ताची कृपा मेळटा. आज काल आमी पळयता मळकच्यो फाटल्या थोड्या वर्सांत हांव कितलीं सायक्लोन येतात. आमी पळयल्यार आंध्रा, तमिळनाडू, आंध्रा, ओरिस्सा, वेस्ट बेंगॉल, त्या कोस्टल सायडार सडत जावन येवची बे ऑफ बेंगॉलान, बंगाल कली त्या कुशीन, इस्टर्न इंडिया, त्या कुशीन येतना आमी पळयता लोकांक जागृत करयतात. दे आर वॉन्ट, तांकां थंय जावन त्या सुवात जावन तांकां थंय जावन काडटात, भायर काडटात, नश्ट जावन वचो म्हणून. तशेंच आमच्या जिवनांत कसलीं वारें वादळ येता तें पवित्र पुस्तकी आमकां सांगता. आमी आमचे कान दांपून दवरल्यात, आमचे कान उक्ते करुनात, दोळे उक्ते करुनात, आमी वसूंक ना, आमी सिरियसली घेवना. बगार आमी वाचच्या पुतलें वाचलां, आयकुच्या पुरतें आयकलां आनी आमी सोन सोडलां. तशें जावन आमच्या जिवनांत असली परिस्थिती येता आसतना आमी भियेता. आमकां देवाचेर डावट जाता, देव आसा गी ना गी म्हणून.
आज आमकां सांगता की देव आमचे सवे आसा. मौन रूप आसल्यारय ताका गोत्त आसा की म्हाका आनी तुमकां आमकां कितें गरजेचें, कसली गरज म्हाका आनी तुमकां आसा. तो अरयेक घडये आमच्या सांगातच चलता. आमकां तो आपायांतलें, पातकांतलें, पिडी शिड्यांतलें तो भायर काडटा. तिसरें मोगाचें देव आमच्या समस्या प्रास उडलो. आमच्या समस्या मुखार देव उडलो. देवा मुखार आमचे समस्या खंयचेय न्ही. ताणें काय केलें आयच्या सुवार्थेन आमी आयकलें. ताणें ल्हारांक आनी वाऱ्या वादळाक विनंती करूं ना. ताणें तांकां आदेश दिलो थंड जालें. म्हळ्यार देवाक आमच्या जिणयेंत येवची वाऱ्या वादळांची ती परिस्थिती पयस करूंक ताका ताची ती सकत आसा. तेन्ना तुमकां हांवें पयलें सांगलें आमच्या जिणयेची कंट्रोल देवाच्या हातांत आसा. आज मोगच्यानो, आज आमी घरा फाटी येता आसतना आमी हाचेर आमी नियाळ करचो. कशें आमी देवा थंय आमचो भावार्थ दृढ करीत थीर करीत. ही आमच्या वाऱ्या वादळ आमच्या जिणयेक नाश करूंक न्ही, बगार आमच्या जिणयेंतले ते कोसरो नितळ करूंक आनी आमकां देवा विशीं देवा थंय व्हरूंक, देवा लागीं हाडूंक आमकां तें कुमो करता. जिविताच्या ह्या वाऱ्या पावसा वेळार देवाचो हात धरून मुखार व्हरच्याक आज आमी विशेश तरान देवाची कृपा मागया. आमेन.